आज बोर्देची पवित्र सभा खुशालकायेन बागयोन जोखीची परब मनयता. हो बागयोन जोखी एक खालतो मनीस आमकां सगळ्यांक एक खालती जावंक आपयता. ह्या बागयोन जोखीक गरीब दुबळ्यांचो मोग आसलो आनी बागयोन जोखी लागीं जायतो लोक भुरग्यांचे देणे मागता आनी हे देणे आमच्या भाव भयणांक फावो जाता. आज खुशालकायेन आमी सगळी ही परब मनयतना सगळ्यांक हांव ही खुशाल बरी परब हांव नेता. आमच्या ह्या बोर्देच्या भाव भयणांक परदेसांत आसलेल्यांक आनी सगळ्या आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक जीं हांगा आसात आमच्या गोंयची भायर आसात तांकांय ही खुशाल बरी परब आमी नेता. ही परब पेरांची परब अशें म्हणटात. परंपरा अशें सांगता की आमचो बोर्देचो लोक गरीब आनीक हो लोक ह्या परबेक आपलें उदारपसण कशें करूंक पेरां दिवन हे परबेक आपलें उदारपसण करतालो. म्हणटच ही पेरांची परब अशें म्हणटात हें आमी आयकलां पूण सारकें आमकां खबर ना. जायतीं जाणां प्रश्न करतात ही परब पेरांची परब अशें म्हणटात पूण आयकलां ते प्रमाणे हे भाशेन. म्हणटच आयच्या दिसा सोबार यादनीक येवन ही परब मनयली. आयच्या निमाण्या 2 दिसांक पाद्री नोएल दा कॉस्टा दिसपाच्या घरान जो एडमिनिस्ट्रेटर म्हूण वावुरता, कारभारी कसो वावुरता आमचे गोंयचे DCCचो, ताणें 8 वरांच्या मिसार प्रवचन केलें आनी उपरांत 9:30 वरांच्या मिसाची भेट तशेंच प्रवचन केलें. आयचें पयलें मीस आमच्या गोंयचेच DCCचो एसिस्टंट एडमिनिस्ट्रेटर असो वावुरता मारियो कॉस्टा, मारियो सोजा बिशपाच्या गोरांतान आयिल्लो. उपरांत दुसरे मीस हांवें भेटयलें. तिसरे मीस म्हजे बरोबर वावुरतलो फादर जोवियल फेर्नांडीस आनी चवथे मीस फादर मॅथ्यू रिबेलो जो आमच्या राशोलचे सिमनारींत प्रिफेक्ट आनीक मुस्गाचो प्रोफेसर कसो वावुरता. म्हणटच आज आमी सगळी बोर्देची पवित्र सभा खुशाल बरी तुमकां ही बागयोन जोखीची परब हांव नेता. सगळ्यांक तुमकां हॅपी क्रिसमस. A story by Ignacio Norona for Herald TV.